आयच्या शुभ वर्तमानाक आतां आमी येवया. शुभ वर्तमान थंय जायते आमकां आतां परत जाणा जावंक आसा. माते वचो वांजेला वचो 5:20 जावन 20 आनी 6 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 5:20 वाच पयले. हांव तुमकां सांगता शास्त्र्या आनी फारिसेवांचे दंड आतां शास्त्र्यांचे आनी फारिसेवांचे धर्म दिश्ट म्हळ्यार कितें? आमी साबात पाळटा, आमी उपास करता, आमी दान धर्म करता आनी मागणी करता, सगळ्यांक दिश्ट्या बरी अर्दें बडयता आनी वचून तकली ती ओनोदीक आपटिता. न्हय, लुकाच्या वांजेलांत वचून 18 आनी 9 फारिसेव शास्त्री कशें सांगता पळया. हांव त्या सुंकाकारा बरी न्ही म्हणून कितें सांगता पळया न्ही. आपूण नितीवंत म्हूण चिंतून आपूण नितीवंत म्हूण चिंतून आपणाचेर पातयेवन आसलेल्या धर्मदिश्ट म्हळ्यार आपणाचेर पातयेवन आसलेल्या आपल्या धर्माचेर, आपल्या संस्थेचेर, आपल्या कॉन्स्टिट्युशनाचेर म्हळ्यार आपणे केल्ल्या शिस्तेचेर, ह्या रिती रिवाजांचेर, रेगड्यांचेर, कायद्या कानुनाचेर, नियमाचेर, संस्कृतेचेर. मनीस आज संवसाराचो गुलाम जाला. देखून धर्मदिश्ट म्हळ्यार तशें कितें म्हणालो तो? आपणाचेरच पातयेवन आसलेल्या आनी हेरांची बेपार करतेल्या थोड्यान जेजूक ही ओपार सांगली. कितें ती ओपार? एक पावटी 2 जाण मागणे करूंक म्हूण वयर देवाळाक गेले. तांचे मदलो एकलो फारिसेव. आतां हो फारिसेवां बरी, साधुसेवां बरी, शास्त्रां बरी, तुमची धर्मदिश्ट म्हळ्यार कितें आतां आयका. आनी एकलो सुंकाकार. फारिसेव नीट उबो रावन आपणा इतल्या कशी मागणी करी लागलो. कितें मागणी करी लागलो? देवा, हांव हेर मनशां बरी, हांव ताजे बरी न्ही. लुटकार, हांव लुटकार न्ही, अन्यायकार. आतां म्हळ्यार हांव वो बरो म्हणून पळया, वो कितें करता बरो म्हणून आपूण बरो म्हणून सांगता शिवाय तो देवाक मानवना म्हणटा. देवाचे उतर मागीर आयका, इल्ले मुखार आयक. प्रद्वारी न्ही, हांव प्रद्वारी न्ही. देखून हांव तुका अर्घां दिता. हप्त्यान 2 पावटी हांव उपास करता आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो दशमांश दिता. पूण तो सुंकाकार पयस रावून सगळें करता, हांव साबात पाळटा, दशमांश दिता, मागणी करता, उपास करता, प्राजीत करता, दंडवण्यो करता, त्याग करता, पुरें करता. पूण तो सुंकाकार कितें करता? पयस रावून आपली दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपले हृदय बडोवन म्हणालो, देवा, म्हजी पातक्याची काकलूत कर. तो काकलूत मागता आनी वो हांगा हाजो गर्व, अहंकार दाखयता. कोण देवाक मानवालो? ऐका, हांव तुमकां सांगता, हो मनीस देवाक मानवलो जावन. देवाचो सांगता, हो मनीस पाताक वळख काडलो मनीस, अर्दें बडोवन रडलो मनीस, आपूण पातकी म्हणून वळख काडलो मनीस देवाक मानवालो. देखून तो आमी पयलें देवाचें उतार मानून घेवचें. आमी पयलें पातकी म्हणून वळखून घेवचें. जोहांचें पयलें पत्रा वचोरी 1:8 आनी 9. 1 John chapter 1 and verse 8 and 9. आमचे थंय पाताक ना म्हूण ओ फारिसेव कितें म्हणटा? आपूण पाताक करूंकच ना म्हणल्यार बरें उलयता. आमचे थंय पाताक ना म्हणून जाल्यार आमकां आमी फटयता. तवळ आमचे थंय सत ना म्हूण जालें. पूण आमची पातकां आमी वळखून जाल्यार कोणा मुखार वळखायचे? देखून मालगड्यांचे कंतार आसा न्ही, ओटा ओठा प्राणिया, सांडा सांडा संसार माया, त्या येया वळखा जेजू.